Check once again to that same spot at Matwe regarding the contamination of the wells and surrounding areas due to the leakage, so-called leakage from Zuari Indian Oil tanking. It is high time the disaster management committees or deputy collector should make a visit over here once again and see the ground reality and take action against the company. The WRD people also should be on the field along with the agriculture department. No doubt some of them are not growing the fields, but the fields are spoiled. Plus, the heritage site at Tamswadar is also getting polluted due to the flow of this kerosene or whatever diesel which is flowing right into the river Zuari. Everybody should take a stand and solve this problem once and for all before it damages the ecology of this area. तेच परी हे गांवचो लोक जाय तो सफर जाला ह्या दिसांनी 1.5 म्हयनो सुमार जालो आतां. ह्या लोकांक कंपनीन कंपेन्सेशन दिवपाक जाय. आतां ती उब रावल्या दोड्यां लासताय दोड सारके आतां 1.5 म्हयन्यान आजू पासून दोड लासताय. सो कितें तरी प्रश्न सुटावो करपाक एक आय कॅम्प वा आनी कितें हेल्थ कॅम्प करूंक जाय तेणी. बट आय डोंट सी एनी thing coming out from the company. They can easily approach the panchayat. From the panchayat side, I will again approach the concerned authorities to see that action is taken so that some solution is taken way forward. लोकांच्यो बांयो सगळ्यो कंटॅमिनेट जाल्यात. ह्या सगळ्यांचे आतां लोकांक कितलो तांकां भुर्दंड पडटा, कितले त्रास जाता हें ते लोक जाणान. हेल्थाक कितले माल पडटा. आतां ह्या लोकांची शेतां ह्यान फुडें कितलीं वर्सां जावची ना हें कोणाक खबर. तांकां कितें कॉम्पेन्सेट करतले एप्रोप्रिएट गव्हर्मेंट तेंय पळोवपाक जाय. तें गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय. दुसरी गोश्ट सादेशी जर खंयचेय शिपीक बारीक होल पासून पडलो आनी लिकेज जालो केदो व्हडलो बोवाळ जाता. दर्यान पेट्रोल वयता, फ्यूल वयता आनी नुस्त्याक आमच्या त्रास जातात. हें तें सगळें आतां हें 2.5 म्हयने जाले व्हांवत आसा. हें फायनली खंय वयता, दर्यानूच वयता. हांगा लागीं दर्या आसा. तेचेर अजून कित्याक एक्शन जायना. डेप्युटी कलेक्टर सादी गोश्ट जाल्ली जाल्यार धांवन येवपाचें. थंय अजून हांगा पावोंक ना. अरे लोकांक कितें त्रास जातात, लोकांक उदकाचे कशे त्रास जातात. आतां ह्यो बांयो कितलीं वर्सां जातल्या नको. जुवारी आतां उदक दिता, फाल्यां जर सगळें बंद जालें म्हूण कळ्ळें दुसरे दिसाच्यान जुवारी उदक दिवपाचें बंद करतले मागीर कितें करतले लोक. सो गव्हर्मेंटान सिरियसली हेचेर विचार करपाक जाय. कोणूय वगीत लोक आसा ते बाबडे फुडें सरना म्हणून तांकां तशेंच वाटेर सोडपाचें ना इतलें सांगूंक सोदता हांव. आनी दुसरी पंचायती कडेन परत एकदां विनंती करता हांव की तुमी हो मॅटर प्रेस करपाक जाय. लोक फुडें सरतले आनी प्रेस करतले जावचें ना.